Garbage menace continues to trouble several parts of the state, even as volunteers step forward to organize cleanup drives in some areas. However, in many locations, illegal dumping persists without any sustained effort to remove waste or maintain cleanliness. Take this site for instance, which falls under the jurisdiction of the Sangye Municipal Council. Despite repeated media coverage highlighting the issue, garbage dumping continues unabated. While authorities occasionally clear the waste after reports surface, dumping resumes again within a few days. The site is filled with mixed waste, including vegetable refuse and other household garbage. Residents say this ongoing Residents say this ongoing dumping has turned into a serious health hazard for the locality. With the monsoon setting in, the area is expected to emit a foul smell, while stagnant waste could also become a breeding ground for mosquitoes, increasing the risk of vector-borne diseases. Locals have raised concerns over the lack of a permanent solution from the Sangye Municipal Council and have also questioned the health department's apparent inaction on the issue. Angered by the situation, residents are demanding that the municipal administration immediately stop dumping at the site and ensure that waste is properly collected, transported, and disposed of at a designated facility in a scientific manner. सध्या सांगे म्युनिसिपालिटी गार्बेज सिच्युएशन तें सा वर्स्ट आहा. तेंकोडे जायना गार्बेज कलेक्शन करून जायना. तेंगे कॉन्ट्रॅक्टराक इश्यू आहा, लेबरांक इश्यू आहा. जायतो 3-3 दीस 4-4 दीस हे घराक वचून लोकांगेले गार्बेज कलेक्ट कोन्ने. घराक वास पडलो आहा. तेंका फोन एवरी टायम फोन मारूं पडटा. गार्बेज कलेक्शन केलें ना, गार्बेज कलेक्शना धाड मागीर ते मातशे जागी जाताय आनी ते धाडटाय आनी मागीर आहलो तशें पोत ते 2 दीस ते मागीर न्हिदताय. आतां थिंग शिमतरी कडेन चोयन येयला इतली गार्बेज उडोवन दवरल्या. संवसारांत मनीस जिता आसतना तुमकां ते गार्बेज लोकांक तुमी दवरले. सो व्हड गार्बेज प्लांट काकोड्या सेटअप केलो आहा. इतले कोट्यांनी पयशे मोडून गव्हर्मेंटान आनी फ्रॉम द म्युनिसिपालिटी 1.5 किलोमिटर 1 किलोमिटर अंडर तो आहा. जाल्यार हो गार्बेज ती थिंग डंप कोत्ती ती गार्बेज व्हरून थिंग कित्याक डंप कोन्नाय तुमी? कितें रिजन आहा? येद व्हड मोदी 12 वर्सां म्हणटा तुमी गार्बेज कलेक्शना मोदय गार्बेज इट्स ही पयलीं गार्बेज कलेक्शन करा हे आनी पयलीं वयत थिंग कचरो उडयताय. आमी पळयला की पंतप्रधान नरेंद्र मोदीक जी 12 वर्सां जाली त्या खातीर गोंयभर जे बीजेपी कार्यकर्ता आसात हे गोंयाक कचरो निवळ करपाची मोहीम जी आसा हे लाभयत आसात आनी आमी पळयला की कितलेशे जाग्यांनी हे कचरो काडपाचें काम करतात. पूण सांग्यार येयले जाल्यार चित्र वेगळेंच दिसता. हांगा कचरो काडपाचें न्हू तर हांगा कचरो घालपाचें काम चालू आसा. आतां हांव जे जाग्यार उबो आसा हे सांग्यार जी म्युनिसिपालिटीचे लँड आसात तेका तेकोन ट्रायबल रिसर्च सेंटराचे गेस्ट हावस आसा तशेंच शिमतर आसा. आतां हे हांगा कचरो उडयता हाडून म्युनिसिपालिटी आनी पळोवंक शकतात हांगा सगळो कचरो जाला. हेजे आमी कितलेदाच न्यूज केल्यो. न्यूज करते दिसाक 1-2 दीस सोडून परत उडोवपाक स्टार्ट करतात. मागीर मदीं परत केली जाल्यार परत काडपाचें काम करतात. अशें करून हें चल्लेलें आसा. पूण हांगा एक स्ट्रिक्ट एक्शन कांय घेतली गेल्ली वचना. आतां हे कचऱ्याक वास येता आनी हांगा शिमतरीक जेन्ना लोक येतात तशेंच गेस्ट हावजार रावपाक लोक येतात जाल्यार हो वास घेवपाक येवपाचें काय कितें लोकांनी अशे कितलेशेच प्रश्न आसात. आतां हो जो कचरो आसा पळोवंक शकता हितून सगळो प्लास्टीक आसा, कुसलेलो वास येता, तशें कॉन्क्रीटय आसा. आतां हांगा पळयलें जाल्यार हेजे फुडें समज कचरो उडयत रावलो जाल्यार तो इल्लो हांगा व्हडलो डंप जातलो आनी हांगा दुसरो सणसडो जावपाक हांगा कांय हरकत ना म्हणपाक. कारण सगळो कचरो जो आसा भरतात हाडटात हांगा उडयतात. आतां आमच्या फुड्याकच म्युनिसिपालिटीची गाडी आसलेली ते सांगतात की आमी माती हाडून उडयतात जाल्यार तुमी पळोवंक शकता फाटल्याच्यान ही माती काय हो कचरो. सो आतां सद्याक एडमिनिस्ट्रेटर आसा तेणी खंय तरी हे जे इश्यू आसात ते सगळे सॉर्ट आउट करपाची गरज आसा आनी अशी जे बेकायदेशीर अशी हे निश्काळजीपणाची दाखयता म्युनिसिपालिटी तेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. जेणे हांगा कचरोय बी खंय तरी कांय उरपाना आनी जे गेस्ट हावजाक लोक येता तेंकांय खंय तरी वास येवपाना, शिमतरी येता तेंकांय वास येवपाना आनी सगळें जे वातावरण आसा हें क्लीन रावतलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.